नमस्कार. साहित्य दर्पण ह्या गोवा दूरदर्शन प्रस्तुत खाशेल्या कार्यावळींत तुमकां सगळ्या पळोवप्यांक माये मोगाचो येवकार. साहित्य अकादमी देशांतली नामनेची साहित्य संस्था. ह्या संस्थेतर्फे वर्सान वर्स वेगवेगळ्या भाशेंतल्या लेखकांक प्रवास अनुदान दिलें वता. ह्या वर्साचे कोंकणी भाशेंतले प्रवास अनुदान फावो जाला नवोदित लेखिका कुमारी समीक्षा नागेश शेट शिरोडकर हाका. आज आमच्या विनंतीक मुजरत मान दिवन ते स्टुडियोन हाजीर आसा. हांव समेस्त गोंयकारांतर्फे तशेंच आमच्या गोवा दूरदर्शनाच्या टिमी तर्फे बाय समीक्षा हाजें स्टुडियोन स्वागत करता. नमस्कार समीक्षा. खूब खोशेची गजाल आसा की कोंकणी भाशेन लेखन करून ताका हें अनुदान फावो जाल्लें आसा. चड वेळ घेवन आसतना आमी ताजे कडेन भासाभासीक सुरवात करुया. तर बाय समीक्षा, सगळ्यात पयलीं तुजें खूब खूब अभिनंदन. तुका हें अनुदान फावो जालां तेज्या बद्दल. आनी चड वेळ वाया घालनासतना हांव तुका डायरेक्ट क्वेशनार येवंक सोदतां की तुजे साहित्य प्रवास जो आसा ताज्या बद्दल आमी उलयतलींच, पूण ताज्या पयलीं समीक्षा नागेश शिरोडकर हें भुरगेपणांत कशें आशिल्लें? मये दिवचल हांगा म्हजें सगळें भुरगेंपण गेलें. म्हजो जल्म महाराष्ट्रांत जालो. सावंतवाडी म्हजें मामालें घर. 1ली ते 4थी पर्यंत मयांत शिकलें. मागीर 11वी 12वी हांवें श्री विजयानंद उच्च माध्यमीक विद्यालय जें मयांच आसा थंय म्हजें शिक्षण जालें. मागीर स्कुलींग म्हजें श्री महामाया हायस्कुलान जालें आनी मागीर हांव कॉलेजीक सांखळी गेलें, सरकारी महाविद्यालय सांखळी. आनी मागीर हांवें गोवा युनिवर्सिटींतल्यान म्हजी MA केली, MA कोंकणी. तेज्या उपरांत B.Ed केलें आनी मागीर हांवें MA इन मराठी ही हांवें शिवाजी युनिवर्सिटी जी कोल्हापूर आसा थंयच्यान हांवें केली. हो म्हजो शिक्षणीक प्रवास जालो. तशें पळोवपाक गेल्यार म्हजें भुरगेंपण जें आसा तें खूब अशें हितूंतल्यान गेलें, बिकट परिस्थितींतल्यान. घरची परिस्थिती बरोबर नाशिल्ली. हांव खूब अशें नशीबवान अशें समजता, कारण इतली बिकट परिस्थिती आसून सुद्दां म्हाका हें शिक्षण घेवपाक मेळ्ळें. कारण पयशे ना बीन म्हणून म्हाजें अशें शिक्षणाचें उरोंक ना. म्हणजे कितें ना कितें करून तरी तेंच्यांनी आमकां शिकयलें. सो तेज्या उपरांत मागीर हांवें म्हणजे म्हाजो शिक्षणीक पेशाक सुरवात जाली. सो आर्थीक अडचण आसून सुद्दां तुजेर सरस्वतीची कृपा आशिल्ली. खूब बरी गजाल. तूं बरोवपाची आवड तुका केन्नाच्यान आशिल्ली? भुरगेपणाच्यानूच तूं बरोवपाची तुका आवड जाल्ली निर्माण? भुरगेपणांतल्यान अशें न्हू. जेन्ना MA करतालें न्हय, MA कोंकणीन गोवा युनिवर्सिटीन, तेन्ना हांवें चालू आसलें म्हजें पार्ट 1 आनी तेन्नाच हांवें नेहरू युवा केंद्राचो एक कॅम्प एटेंड केल्लो जो सांखळे आसलो. आनी त्या कॅम्पाक न्हय राघोबा पेडणेकर सर जो पत्रकारितान आसा आनी तशेंच जी सांखळे GIM कॉलेज आसा, गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट, त्या कॉलेजीन ते लायब्ररीयन. सो ते त्या कॅम्पाक आयिल्ले आनी हांवूय सरांक बरे तरेन वळखतालें. सो सरान म्हाका एक दीस सांगलें की समीक्षा, तूं ह्या कॅम्पा बद्दल बरें म्हणून रिपोर्ट रायटींग कर अशें. सो हांवें सराक म्हटलें की ना, म्हाका सर कळना, कारण हांवें केन्ना बरोवंक ना न्हय अशें म्हणून. ना, तेन्ना म्हाका सरान कितें सांगलें, ना तुका येता तशें बरय, मागीर आपूण कितें चूक बीन आसा जाल्यार ती आपूण सुदारता. सो अशे तरेन सरान म्हाजे कडल्यान तें बरोवन घेतलें आनी तेन्नाच्यान ती एक म्हाका बरोवपाची अशी संवय कशी जाली. मागीर सर पत्रकारितान आसल्या कारणान सरान म्हाजें तें छापून हाडलें. म्हणजे सगळ्या मराठी पेपरांतल्यान, म्हणजे मराठी पेपरा वयल्यान म्हजी सुरवात जाल्या आनी अशें करून म्हज्या लेखनाक सुरवात जाली. आनी तेज्या उपरांत मागीर सरान म्हाका सत्तरीन एक साहित्य मंथन संस्था आसा सत्तरी, त्या संस्थेन डॉक्टर प्रकाश पर्येकर, मागीर गोपीनाथ गांवसर, काशीनाथ नायक, समीर प्रभू, राघोबा लव पेडणेकर हे सगळे जाण आसा आनी हे सगळे जाण बरयताले, बरप करताले. सो त्या ग्रुपान म्हाका सरान एड करून घेतलें आनी तेन्ना हांवें अशें ठरयलें की ते जर बरोवपाक शकता जाल्यार हांव कित्याक न्हय, म्हाज्या कडेनूय जावं शकता न्हय, तेंच्या कडेन जर जाता जाल्यार. सो तेंच्या कडल्यान म्हाका एक उर्बा आयली आनी साहित्य मंथन सत्तरी हो असो ग्रूप जो आमी दर 2-2, 3-3 म्हयन्यांनी आमी प्रोग्राम करता, जे अशे लेखकांक हाडटात, लेखकांचें मार्गदर्शन आमकां मेळटा आनी लेखक आमकां सुचयतात की तुमी कशें बरोवप, कितें वाचप. सो ह्या ग्रुपा कडल्यान म्हज्या लेखनाक अशी सुरवात जाली.
हालींच तुजें एक पुस्तक उजवाडाक आयला, अंतरंग. हय आता हो अंतरंग जो तुजो बूक आसा तो निबंधाचेर, कोंकणी निबंधाचेर बेस्ड आसा. बरोबर. सो चडशे जे आमचे साहित्यीक आसात तांचे बरोवप जाता ते काणयो बरयतात, लेख बरयतात, कविता बरयतात, कवयित्री जी आसता किंवा कवी असतात. पण निबंध हो प्रकारा कडेन चडशे साहित्यीक हांवें पळोवंक ना किंवा आयकूंक ना. सो हो वेगळो प्रकार तुवें कसो कितें म्हणजे तुका आवड कशी निर्माण जाली निबंध बरोवपाचेर? हां सुरवातूच हांवें निबंधांतल्यानूच केली, निबंधूच सुरवात केली. ओके. कविता बीन हांवें तशी ट्राय केल्लेली, तशें कविताचो आनी म्हाजो म्हाका दिसता जुळना. सो हांवें तश्यो 2-4 कविता बरयल्यो आनी मागीर म्हाजे कडेन ते निबंधच अशे बरे तरेन जावपाक लागले. सो म्हाका अशें दिसपाक लागलें की हांव निबंध ह्या साहित्य प्रकाराकूच हांव बरे तरेन न्याय दिवपाक शकता बाकीच्या साहित्य प्रकारा पेक्षा. मागीर तें नाटक आसूं किंवा कथा आसूं. कथा बीन म्हाका आवडटा पूण कथा हांवें केन्ना ट्राय करूंक ना. आनी निबंध जे म्हाका जमले, आतां एक टॉपीक घेतलो तेचेर हांवें बरयलें, सो म्हाका तें जमलें अशें सहज कशें. सो म्हणून हांवें ती निबंधाचीच सुरवात केली. कविता हांव ट्राय करता पण म्हाका तितलें जायना, म्हणजे म्हाका कवितेक टायम लागता, म्हणजे ते यमक जुळना कवितेचें आनी म्हाजें अशें म्हाका दिसता. बरोबर. तो अंतरंग हें जें तुजें पुस्तक आसा ताजे बद्दल आमकां थोडक्यात सांगचें, म्हणजे तितून कसले निबंध तुवें घेतल्यात बरोवपाक? अशें म्हणजे सामाजीक विशयाचेर तो हें पुस्तक आसा, तेतूर बायलेचेर आसा, मागीर कोविडांतलो तो एक विशय जालो, मागीर लॉकडावन अशें, मागीर आत्महत्या, शिक्षण, अशे वेगवेगळे तरेचे 26 विशय आसा त्या पुस्तकांत. अंतरंग हो म्हाजो जो निबंध संग्रह आसा तो 5 मे 2024 ह्या वर्सा तो प्रकाशीत जालो आनी एक वेगवेगळ्या विशयाचेर हांवें तें बरयलां. म्हणजे म्हाका जशें सुचता तशें बरयलां. सामाजीक विशय सामाजीक विशय आमच्यांनी म्हणू शकता. हय. हे लेखकान म्हणजे निबंध बरोवपा खातीर किंवा एक पुस्तक बरोवपा खातीर जी प्रेरणा तुका जाली, म्हणजे तो एक आमी म्हणटा की एक लेखक जेन्ना तयार जाता ताज्या फाटल्यान कोण तरी प्रेरणास्थान आसता. असो तुजो मेंटर किंवा तुजी प्रेरणास्थान कोण? तशें म्हणजे हांव ऑलरेडी त्या ग्रुपान आशिल्लें न्ही, साहित्य मंथन 70. तेंच्या कडल्यानूच म्हाका एक तरेची उर्बा मेळ्ळी आनी त्या ग्रुपान हांवें आतांच सांगल्या प्रमाणे समीर प्रभू सर, मागीर डॉक्टर प्रकाश पर्येकर सर, काशीनाथ नायक सर, गोपीनाथ गांव सर हे आशिल्ले आनी हेंच्या कडल्यानूच म्हाका प्रेरणा मेळ्ळी. आनी सांगपाचें म्हटल्यार डॉक्टर प्रकाश पर्येकर सर आसा पळय, हांव तेंचे स्टुडंट गोवा युनिवर्सिटीन, तेंच्यांनी म्हाका शिकयलां. पूण आनी आतां ते साहित्य मंथन 70 आसात म्हज्या वांगडा. पूण तेन्ना जशे सर आमकां बरें करताले किंवा जशे ट्रीट करताले तशेंच ते आतांय बी करतात. म्हणजे सरांची आतां खुबशीं पुस्तकां आयला. दवर्णे आसा, मागीर म्हादळे काळजांतल्यान कागदार, मागीर पुरण शेतीचेर तेंची कादंबरी आसा, वर्सल म्हणून ही कथा आसा. आतां सरांक इतली सरान पुस्तकां बरयलीं, ताका साबार पुरस्कारूय मेळ्ळे, पूण सर कशे आजून सरांचे पांय जमनीर आसा. म्हणजे केदें व्हड आपूण जरी पावले तरी सर मुळाक विसरूंक ना. जशें वी शूड नेवर फॉरगेट अवर रूट्स म्हणटात तशें. सो हांव डॉक्टर प्रकाश पर्येकर सराकूच म्हजें प्रेरणास्थान घेता आनी एक बऱ्या पैकी साहित्यीक म्हणून आनीनूच हांव फुडें वता. खूब बरी गजाल आसा, जे तुवें एक मेन पॉयंट हांगा सांगला. हांव आमच्या पळोवप्याकूय सांगूंक सोदता की कितके आमी वयर सरले, कितले मळबाक हात तेकले तरी आपले जे रूट्स आसात ते केन्नाच विसरूंक जायना. तर कोंकणी भास ही जशी तुज्या उतरांनी म्हाका दिसून येता आनी तुज्या जे जितल्यान तुजो बायोडेटा वाचलो तितून सगळे कडेन तुजें कोंकणीचेरूच चड वर्चस्व म्हाका दिसलें. जशें कोंकणी साहित्य संमेलनांनी तुजें पार्टिसिपेशन आसा, वर्कशॉप्स तुवें केल्यात, कथाकथन तुवें कोंकणीन केल्या. सो हे सगळे कोंकणीचे जेन्ना तूं विंगड ते जे प्रोग्राम्स तूं करता तेन्ना कोंकणी भाशेची आनी तुजी कशी कितली जवळीक आसा अशी तुका दिसून येता? म्हज्या 12वी पर्यंत हांव मराठी आसलें आनी कॉलेजीन हांवें डायरेक्ट कोंकणी घेतलो म्हणजे तो म्हाका घेवचो पडलो. आतां कितें आसलें, म्हाका एक ओवर कॉन्फिडन्स असो त्या टायमार जाल्लो, कारण 12वीक मार्क्स बरे पडिल्ले. सो म्हाका दिसलें की म्हाका कितें कॉलेजीन इजिली एडमिशन मेळटलें म्हणून. सो हांव सुशेगाद घरा रावलें आनी मागीर न्ही सगळे सीट्स सगळे फूल जाले कळ्ळें न्हू. आनी म्हाका सब्जॅक्ट मेळ्ळो कोंकणी, इंग्लीश आनी जॉग्रफी. मागीर मेळोकूच ना कळ्ळें न्हय. मागीर हांवें म्हजी सांखळे कॉलेजीन जी कोंकणीन म्हाजें हें जालें, ग्रॅज्युएशन जालें. दुसरो सब्जॅक्ट म्हाजो जॉग्रफी आसलो
आणि कोंकणीन आमकां कॉलेजीन ही सुनीता काणेकर, प्राध्यापक सुनीता काणेकर आनी प्राध्यापक नरेश नायक हे म्हाका बरे टिचर मेळ्ळे कळ्ळें न्हू. आनी मागीर कोंकणी सब्जक्ट घेतलो आनी कोंकणी सब्जक्टानूय म्हाका बरे मार्क्स पडपाक लागले, म्हणजे मराठी पेक्षा बरे मार्क्स पडपाक लागले. कोंकणी सब्जक्टानूय हांव हायस्ट बीन येवपाक लागलें क्लासीन कळ्ळें न्हू. सो म्हाका कोंकणी अशी आपूण अशी आवड निर्माण जाली. आनी मागीर कॉलेज केल्या उपरांत म्हाका अशें दिसपाक लागलें की आतां हांवें एम.ए. कोंकणीन करचें म्हणून. सो हांवें कोंकणीन एम.ए. केलें. मागीर हांव कोंकणी खातीर मागीर साहित्य मंथन सत्तरी तेतूर जॉयन जालें. मागीर आमची दिवचल कोंकणी सेवा केंद्र, कोंकणी सेवा केंद्र सांखळी ह्या कोंकणी गटांनी हांव पावलें. आनी त्या ग्रुपांनी कशें कोंकणी खातीरूच प्रोग्राम करप, म्हणजे लेखकाक हाडून आमी तेंचें मार्गदर्शन घेताले. मागीर खंयूय कार्यशाळा आसा जाल्यार तेकाय हांव वयतालें. ते कोंकणीचीच, ती मागीर खंयच्याय साहित्य प्रकारांतली आसूं, निबंधाचेर आसूं ती कवितेचेर आसूं. साहित्य कार्यशाळेक गेल्या उपरांत कितें जाता जाल्यार तुजी एक नवीन वळख घडटा. तुका कळटा, मार्गदर्शकांचे तुका विचार आयकुपाक मेळटा. अशे तरेन हांव वचत रावलें आनी आपोआप म्हाका आवड निर्माण जाली कोंकणीची. सो हे बाय चॉयस काळजाक सामकी लागीं आसा म्हाका कोंकणी. हेचो अर्थ असो न्ही की म्हाका मराठीचो द्वेश आसा किंवा दुस्वास आसा. दोनूय भासो सारक्योच, पूण कोंकणी हांव शिकलां आनी कोंकणी म्हजी आवय भास, ताका लागून म्हाका कोंकणी भाशे बद्दल खूब अभिमान आसा. सो म्हजें कोंकणींत हें पुस्तक आयलें. आयज म्हाका प्रवास अनुदान बीन कोंकणी खातीरूच मेळ्ळां. आयज म्हाका गोंयचे सगळे चडशे रायटर्स सगळे वळखतातूच. समिक्षा म्हटलें की मयेचें म्हणटकूच तांकां कळटा कोण ते. सो कोंकणीन म्हाका नांव दिलें. सो कोंकणीनूच खातीर हांव घडलें अशें म्हणटा. सो ताका लागून हांव कोंकणीकूच म्हजें श्रेय दिवपाक सोदतां, कोंकणी भाशेक. बरें आसा. तशें तूं देवनागरी स्क्रिप्ट रायटींग होय तुवें एक कोर्स केल्लो आसा, तितून विथ स्पीड बरोवपाचो तुजो स्पेशलायज केला. सो ह्या देवनागरी कोर्साचो तुका तुज्या रायटअपान जेन्ना तूं बरयता तेन्ना कसो कितें फायदो जाता? जेन्ना हांव कॉलेजीन शिकतालें तेन्ना तो कोर्स केल्लो आनी आमची जी प्राध्यापक सुनीता काणेकर मॅडम आमकां त्या टायमार शिकयताली, आयज ती रिटायर्ड जाल्या. सो तिणी तो आमकां खातीर मुद्दम दवरिल्लो कोर्स त्या टायमार आनी तो म्हणून आमकां खूब असो यूज जालो. आतां हांवें म्हजें पुस्तक जें बरयलां तें 148 पानांचें पुस्तक आसा, तेजें फूल टायपींग हांवें केलां. जेन्ना आतां तूं कोंकणीन बरयता किंवा तूं कविताय तूं बरयता म्हणटा, ओके, पूण जेन्ना हें बरयता आसतना केन्ना तरी तुका अशें दिसता, म्हणजे तुजें मल्टीटास्कींग एक्चुअली खूब जाता. जशें हांवें तुजे हितून वाचलां की तूं कविताय बरयता, तूं लेखूय बरयता, तशेंच बाय प्रोफेशन तूं शिक्षकूय आसा. सो हे सगळें मल्टीटास्कींग करता आसतना समिक्षा थकना? आतां समज जर खंयची गजालीची जर आवड आसत, पॅशन म्हणून कितें आवड आसत जाल्यार आपूण कसोय तो टायम मेळटातूच. फक्त मनान कितें आसपाक जाय, इच्छा आसपाक जाय, आपणे खंयच्याय गोश्टीचो ध्यास घेवपाक जाय आनी सदांच पॉझिटीव रावपाक जाय. सो अश्यो गजाली घडत वता आनी तुका तें यश मेळत रावता, कळ्ळें न्हू. आपूण यशा कडेन धांवपाक जायना, यश तुजे कडेन धांवत येता. सो म्हाका अशें दिसता की हांव जें कितें काम करता मल्टीटास्कींग, जशें तुमी म्हटलें तशें हांव ती आवड म्हणून करता. इवन म्हाका घरा सुद्दां म्हणटात की तूं घराच नासता, आतां तूं आसा, सो आतां तुका कांय दिसना, फाल्यां सकाळीं तुजें लग्न जाल्या उपरांत तेन्ना तूं कितें करतलें, तूं कसो कितें टायम दितलें, अशें न्हू. पूण हांव ती आवड म्हणून करता. सो जशें एक उक्तावण आसा की पॅशन जें आसता तेका मनशाक केन्नाच जाणटें जावंक दिना. सो तूं तेज्या खातीर म्हाका दिसता एक लायव्ह एग्जाम्पल आसा की पॅशन हें मनशाक केन्ना जाणटेंय करून करना आनी थकयना. बरोबर. सो व्हेरी नायस. ती एक कला अशें आमच्यांनी घेवं शकता, एक आवड म्हणून. आनी एखादी गजाली जर आवड आसत जाल्यार तूं तुजे जे बाकीचे जे कितें स्ट्रेस आसता, टेंशन आसता, तेज्या पासून तूं पयस उरता. सो ताका लागून प्रत्येक जी देवान आमकां एक कला दिला, जी आमचे कडेन जी प्रतिभा आसा ती आपणें फुडें व्हरप अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका ऑडियन्सांकूय सांगपाक दिसता की तुमी बीन तुमचे कडेन जी कला आसा, कितेंय आसूं ती, मागीर बरोवपाची कला आसूं, चित्रकला आसूं, चित्र काडपाची, कोणूय बरो आर्टिस्ट आसूं शकता. देवान आमकां प्रत्येकाक जल्माक घालतना कितें ना कितें तरी आमकां एक कला आमच्या भितर दिला न्ही, एक देणगी ती देवाची. सो ती देणगी फुडें व्हरपाचें तें आपलें काम आसता. सो ती कला आपणें फुडें व्हरप अशें म्हाका दिसता. खूब बरी गजाल तुवें हांगा सांगल्या.
अशें म्हणटात की जो एक लेखक आसता तो जर बरो वाचपी आसलो जाल्यार तो लेखक खंय आनी प्रतिभावंत जाता आनी प्रभावी ताजें लेखन जाता. सो तुज्या लायफान वाचनाक कितलें म्हत्व तूं दिता? वाचता हांव तशें, वाचपाकूच जाय, कारण लेखक म्हटल्या उपरांत वाचल्या शिवाय काय आमची लेखणी काय फुडें वचची ना. सो आपूण मेळटा तें वाचत रावप. आपूण फक्त आतां म्हाजो कोंकणी सब्जक्ट, हांवें कोंकणीन स्पेशलायजेशन केलां आनी कोंकणी हांव टिचर म्हणून कोंकणीत वाचपाक जाय अशें कांय ना. आपूण दुसऱ्या भाशेंतले वाचप, मराठींतले वाचप, हिंदींतले वाचप, इंग्लिशींतले वाचप, आयकप, दुसऱ्यांचे विचार आयकप. जशें हांवें तुमकां सांगलें की हांव प्रोग्रामांक बीन वता, इंग्लीश संमेलनां आसता पळय, साहित्य संमेलनां, कोंकणी संमेलनांक वता, मराठी संमेलनांक वता, जे मानीस आमकां लाभता तेंचे विचार आयकल्या उपरांतूय मनीस घडटा. सो म्हाका अशें दिसता की म्हाका आयकुप्यांक सांगपाक जाय की तुमी वाचत रावात आनी चड करून आमी जे साहित्य अकादमीचे पुरस्कार मेळिल्ले जे लेखक आसा पळय तेंची साहित्य कृती आमी वाचपाक जाय, जेणे करून आमच्या गिन्यानान भर पडटली आनी ताचो मागीर आमकांच लेखना खातीर म्हण किंवा उलोवपा खातीर फायदो निश्चितूच जातलो. आतां साहित्य अकादमीचो ह्या वर्साचो जो तुका प्रवास अनुदाना खातीर तुजें नांव सिलेक्ट जालें, हें जेन्ना तुका कळ्ळें की कोंकणी एक्चुली इतले सगळे रायटर आसा, तातूंत समिक्षा नागेश शिरोडकर हाजें नांव प्रवास अनुदाना खातीर सिलेक्ट जालें साहित्य अकादमी सारक्या माचयेर, तेन्ना तुका तुजो अनुभव कसो आशिल्लो? खूब बरें दिसलें, कारण म्हाका कांयच खबर नासलें, ध्यानी मनी म्हाज्या नासलें तें की म्हाका आनी हें मेळटलें म्हणून. हांवें कांयच चिंतूंक नासलें. अचानक म्हाका एक दीस मॅसेज आयली की साहित्य अकादमी खातीर तुजें सिलेक्शन जालां प्रवास अनुदाना खातीर, तेन्ना तुजो एड्रेस धाड म्हणून. तेन्ना खूब अशी म्हाका खूब उमेद जाली, कारण साहित्य अकादमी खातीर साहित्य अकादमीच्या नांवान हांव वतलें न्हय दुसऱ्या राज्यान. आतां म्हाका तशें भोंवपाक बीन वचपाक आवडटा खूब, कळ्ळें न्हू, पूण तें आपल्या खर्चान न्हू, आनी ही आतां म्हाका साहित्य अकादमी दितली. म्हणजे हांव वयतलें म्हणल्यार हांव मजा मारून येवचें ना, पूण थंय हांव कितें तरी शिकतलें अशें. सो म्हाका खूब उमेद जाली अशें म्हाका दिसता. आनी ह्या साहित्य अकादमीच्या अनुदाना खातीर 2 प्लॅन्स आसता, 2 प्लॅन्स दिवप आसता, म्हणजे 2 स्टेटी आपणें सिलेक्ट करप आसता. हांवें एक राजस्थान आनी दुसरी गुजरात केली आनी म्हजी गुजरात जो प्लॅन आसा तो म्हाजो सिलेक्ट जालो. जेन्ना एक शिक्षक, एक लेखक किंवा कवी आसता तेन्ना ताजो एक शिक्षक म्हणून प्रभाव कसो आसता? शिक्षक म्हणटकच तो सदांच पुस्तकां भितरूच आसता. आमकां आतां शिकयतना आमी जेन्ना क्लासीन वता आमी कितें डायरेक्ट वचूं शकना, बूक हातान घेवन आमी डायरेक्ट क्लासीन वचूं शकनात. सो आमकांय बीन पयलीं शिकचें पडटा. लेसन शिकोवच्या पयलीं आमकां आपल्याक तो कळपाक जाय, जाल्यारूच आमी भुरग्यांक बरे तरेन सांगपाक शकतलीं, तो बरे तरेन आमी एक्सप्लेन करपाक शकतलीं. वाचनाचो म्हज्या शिक्षकी पेशार कसो प्रभाव पडला म्हणटात जाल्यार हांव एक शिक्षक आनी खास करून हांव भाशेचें शिक्षक म्हणून म्हाका चड बरे तरेन कळटलें, कारण प्रत्येक शिक्षकाक जो एक लेखक आसता किंवा जो युवा लेखक म्हाज्या भशेन जेका खबर आसतलें की आपणें कितें वाचप, खंयच्या लेखकाची पुस्तकां आपणें वाचप जाल्यार तेका बरे तरेन आपल्या शिक्षकी पेशाक फायदो जावं शकता. वाचनांतल्यान कितें जाता जाल्यार वाचनांतल्यान आमकां नवीं उतरां कळटा, अर्थ कळटा आमकां, मागीर आमचें वाचन सुदारता, आमचे उच्चार स्पश्ट जाता आनी तेजो शिकयतना खूब फायदो जाता. सो हेका लागून हांव भुरग्यांकूय प्रोत्साहीत करपाक शकता, भुरग्यांकूय हांव प्रेरणा दिवपाक शकता की तुवें कितें कितें वाचपाक जाय तें. सो हे फक्त भाशेचे शिक्षकूच तुका सांगपाक शकतात बरे तरेन अशें म्हाका दिसता. सो समाज सेवेची रुची ही उर्जा तुका खंयच्यान आयली, म्हणजे समाज सेवे कडेन तूं कशें कितें वळ्ळें? सो तशेंच आतां हांव ते सगळ्या ग्रुपांनी आसलें, तर तुमकां सांगलें म्हटल्यार ते कोंकणी सेवा केंद्र दिवचल, तशेंच कोंकणी सेवा केंद्र सांखळी, साहित्य मंथन संस्था. आतां ह्या संस्थेनी हांव आसल्या कारणान हेजो कोंकणी भाशेचो प्रसार आनी प्रचार जातालो. त्याच बरोबर आमकां सपोज जर कोणाकूय कितें हेल्प बीन जाय जाल्यारूय आमी दितालीं. म्हणजे आतां साहित्य मंथन संस्थाचो आमचो ग्रूप आसा पळय, आतां कोणाक सपोज एखाद्या भुरग्याक खंय एडमिशन घेवपाक जाय
मेडिकलाक किंवा आनी कितें आनी परिस्थिती जर बिकट आसा, पयशे भरपाक जायना जाल्यार आमी कितें करतालीं, आमी सगळीं जाणां मेळून तेजेर कलेक्शन काडटालीं आनी तेजी फी खातीर ताका पयशे आमी दितालीं. सो आमचो जो ग्रूप जो आसा पळय तो असो हेल्प करपा खातीर असो आसा. म्हणजे आमी फक्त साहित्याचो प्रसार आनी प्रचार करिनासतना तर आमी समाज कार्य सुद्दां करतात. अशें करतात. सो तेंच्या ग्रुपान हांव रावल्या कारणान म्हाज्या भितरूय एक समाज कार्याची एक म्हाका बीन खंय तरी एक जाणीव जावपाक लागली आनी म्हाका सुद्दां ती समाज कार्याची आवड निर्माण जाली म्हाज्या भितर. जायतीं नामनां जोडल्यात. अशी तुजी एखादी याद जी तुका ह्या तुज्या आईचें जें यश आसा तितून सामील तुका करूंक आवडटली? कोवीड काळान न्ही हांव बरयतालें न्ही, कोवीड काळान एक निबंध स्पर्धा आयोजीत जाली, निबंध स्पर्धा जी म्हाका दिसता भंडारी समाज त्या समाजान ती आयोजीत केली आनी ती गोंयच्या शिक्षकां खातीर आशिल्ली, स्कुलाच्या आनी हायर सेकंडरीचे जे कोण शिक्षक आसा पळय. कोवीड काळान शिक्षण पद्दतीचे फायदे आनी तोटे आनी तो आमकां विशय आशिल्लो आनी त्या विशयाचेर आमी 500 ते 700 शब्दां निबंध बरोवन धाडपाचो आसलो आनी तो हांवें बरोवपाक सुरवात केली आनी त्या निबंधाक म्हाका गोंय राज्यान दुसरें प्रायज मेळ्ळें शिक्षकांक इंटर टिचर्स. सो ती एक याद म्हणजे म्हाज्या लेखनाक एक उर्बा दिता. म्हणजे ते प्रायज मेळ्ळ्या कारणान हांव हांगा पावलें अशें म्हाका दिसता आनी कोंकणी बद्दल म्हाका एक रुची निर्माण जाली. आतां हे तुजे जे प्रवास आसा म्हणजे इतके तरणाट्या पिळेन तुवें इतलें सगळें योगदान साहित्य क्षेत्रांत दिलां, तशें आतां खुबशीं भुरगीं जी आतां नवीन जी पिढी तयार जाता आमची साहित्य क्षेत्रांत, त्या पिढये खातीर तूं एक नवीन नवोदीत लेखक किंवा कवयित्री म्हणून तूं एक कितें संदेश दिवंक सोदतलें? सदांच पॉझिटीव रावप, खचप ना, निराश जावप ना खंयच्याच गोश्टीक, वाचन करत रावप, वाचनांतल्यानूच मनीस घडटा, मेळटा तें वाचत रावप. जें कितें आसूं मागीर तें इंग्लिशींत आसूं, हिंदीन आसूं, मराठीन आसूं किंवा कोंकणीन आसूं, मेळटा तें आमी वाचत रावपाक जाय आनी आमी एक डायरी मेनटेन करपाक जाय की आपूण फूल आमच्या कडेन 24 hours आसता न्हू. सो आमी ह्या दिसा कितें कितें करता सो तें आमी बरोवन दवरपाक जाय आनी एक आमी संवय लावन घेवपाक जाय की आपूण आयच्या दिसा कितें तरी बरयतलो म्हणून. डेली सपोज जर आपूण एक टॉपीक घेवन एक 4-5 लायनी सुद्दां जर बरयत न्हय जाल्यार आपुणूच एक आपल्याकूच कळटा की आपलें बाबा आपलें लेखन खंय आसा तें. आनी म्हाका अशें दिसता की आपले जे पेरंट्स आसा ताका सदांच आपणें आदर दिवपाक जाय, रिस्पेक्ट करपाक जाय आनी आमचे जे आपले जे आदरणीय म्हणजे आपल्या पेक्षा जे व्हड व्यक्ती आसा ते सदांच तांकां सदांच आमी रिस्पेक्ट करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी आमी केन्नाच मुळाक विसरपाक जायना. आपूण कशें बाबा वयर चडल्या, वी शूड नेवर फॉरगेट अवर रूट्स अशें म्हणटात तशें. सो अशें खूब बरो संदेश तुवें आयच्या आमच्या तरणाट्या पिळगेक दिल्लो आसा. बाय समीक्षा, आज तूं आमच्या विनवणेक मान दिवन मुजरत आमच्या स्टुडिओन आयले. तुजे बरोबर आमी तुज्या साहित्य प्रवासाचे खूब गजाली आयकल्यो. तेज्या खातीर समेस्त गोवा दूरदर्शनाच्या टिमी तर्फे हांव तुका देव बरें कर म्हणटा. देव बरें करूं.